ऑब्जेक्शन फक्त कन्नडिगाचेर आसा काय कोणी केरलाचो कोणूय खंयचोय कन्नडिगा एक जाला कन्नडिगाक हेंका जाला गोंय आपल्या बापायचो फात कसो दिसता हेंका दिसता आपूण गोंयकार आनी आमी भायले कशे आयज खंयच्याय मार्केटान गेल्यार कन्नडिगांची दादागिरी चलता खंयच्याय कंपनीन गेल्यार कन्नडिगांची दादागिरी चलता रस्त्याचेर हेंची दादागिरी चलता सो हे कन्नडिगांक हेंका सांगपाक सोदता हांव एक मेसेज दिवपाक सोदता गोंय हे तुमच्या बापायचो फात न्हू हे गोंय आमच्या जाणट्यांनी आमकां लागून मुक्त केला हो आमच्या बापायचो फात आनी आमी तो राखतले तुमी भितर ढवळाढवळ करूं नाका तुमी आमचे सणांनी येयले तुमी तुमचे दुर्गा पुजा थंयसर लावपाक लागले तुमी तुजे चवथ लावपाक लागले फक्त पॉलिटिकल मायलेजीक लागून तुमी तिसरे दीस थंय गणपती पासून पायलो परवरी तुमी म्हणजे आमच्या रिलीजन फेस्टिवला पासून तुमी सगळ्या गजालींचेर आमच्या लायव्हलीहुडाचेर आमच्या इंटरनल पिसाचेर आमच्या जॉबांचेर आमच्या जमनीचेर आमच्या वोटींग रायट्साचेर आनी आतां तुमी आमच्या सिस्टमाचेर हात घालपाक सोदता सो हें खंय तरी आडोवपाचें काम रेव्होल्युशनरी गोवन्स करता ह्याय फुडें करतले कितलेय लोक आमकां गजाली सांगो आनी तुमकां एक सांगपाक सोदता इतलेच आमी भायले भायले करताले घाटी म्हणू नाका हें म्हणू नाका सगळें आमी मान्य केल्लें पूण आतां तुमी तुमची लायकी दाखोवन दिल्यात आनी तुमी तुमकां गोंयकारांक घाटी म्हणपाक तुमी आतां परते एकदां मजबूर केला सो रेव्होल्युशनरी गोवन्स ह्या फुडें घाटी हो वर्ड नेटान यूज करतले कित्याक तुमचे घाटीपण तुमी दाखयल्ले आसा सो ते घाटीपण कशें जाग्यार हाडपाचें काम हे रेव्होल्युशनरी गोवन्स करता घाटी म्हणटले तुमी. म्हणटलेच Follow Goa News Hub on Instagram, Facebook, and Twitter.